Hello and welcome to GOA 365 English News Bulletin, and I'm Clinton D'Souza, and these are the headlines. Protesters served 10 days, a day ultimatum to scrap the proposed IIT project at Malayalam. Government adamant. National BJP backs CM. Man marries twice to take double benefit of the Ladli Lakshmi scheme. Mahila Congress file alleges corruption, files complaint at a registrar. And now for some news in detail. Protests in Malayalam are getting bigger. On Monday, protesters from Malayalam and surrounding villages served a 10 days ultimatum to the government to scrap the proposed IIT project at Malayalam. On the other hand, the Chief Minister said that protest won't help as the IIT project would come up at Malayalam, even as he called protesters for discussion. While the central BJP leaders have backed the Chief Minister Sawant and said that people should not oppose the upcoming projects in the states. On Monday, Maushim villagers marched to Shell Malayalam village in support of the Malayalam villagers who are protesting against the proposed IIT project in the village. Heavy police bandobast was also being placed in the area so as to many days now. Besides the ultimatum, they have also reiterated their demand that PI Sagar Ekoskar be transferred out or FIR filed against the locals be withdrawn. Listen in. तशेंच मावशेच्या लोकांचे, धामशाच्या लोकांचे, कतरच्या लोकांचे आणि अनेक गावच्या लोकांचे जे आमकां साथ दिले आसा तेंचे सगळ्यांचे हांव स्वागत करता. आयज खरोच आमकां खंय तरी मातसो धीर मेळ्ळा. गोंय सरकारान आमकां खंय तरी तोडून दिल्लो आसून सुद्दां आमच्या गोंयच्या लोकांनी आमकां साथ दिल्लो आसा. खरेंच गव्हर्नमेंट म्हणटा ते आमच्या बरोबर आसा हे दाखोवन दिल्लें आसा. आज गोंय सरकाराक आमी सांगूंक सोदता की एखाद्या समजता की बाबा फक्त 17-18 लोकांचे जागे आसा ना, हे पुराय गोंयचो विचार जावन आसा, गोंयचो प्रश्न जावन आसा आनी गोंयचो हो एक क्वेश्चन मार्क आसा की बाबा आमकां हांगा IIT नाका, मेळावलीन IIT नाका. जी PI कोस्कर आसा तेजेर जी केस घालूंक ना ती सगळ्यांक फर्स्ट केस घालूंक जाय ही आमची मागणी आसा. तेजेर बेगीनच्या बेगीन ताका टर्मिनेट करूंक जाय. आमचो जो बांदव आसा मुरमुणे गांवचो कल्पेश गांवकर हाका जेणीन पुलिसान अरेस्ट केला तो ST समाजाचो जावन आसा, तेज्या आई बाबा ना. तर आमी गोंय सरकाराक सांगूं सोदता असलो अन्याय कित्याक करता, आमच्या भावंडाचेर कित्याक अन्याय करता हो बंद करचो. बेगीनच्या बेगीन पुलिसांक सुद्दां सांगूंक सोदता की आमच्या अगेन्स्ट वचनाकात, आमी सगळे तुमचेच भावंड, आमी हे गोंय राज्याचे आमी लोक, आमकां तुमी अशे त्रास करनाका. गोंयच्या लोकांक हांव आव्हान करता तुमी सगळे एक भशेन रावन आमच्या बरोबर रावचे. आमच्या ह्या मेळावलीच्या लोकांक गोंयच्या बरोबर परत एकदा स्वतंत्र करून दिवचे. मेळावलीन IIT म्हणटा ती नाका म्हणल्यार नाका, कळ्ळें. आमी गोंय सरकाराक 10 दीस दिता, फक्त 10 दीस. बेगीनच्या बेगीन तुमी कितें तो निर्णय घेयात आनी आमकां हांगसरल्यान IIT मुक्त म्हणटा ते करात. आणि त्याच्या नंतर पुराय 70चो न्ही गोंयचो एक विचार आसा की जे लँड इश्यू आसा ते बेगीनच्या बेगीन तुम्ही सॉर्ट करपाक सुरू करात. म्युटेशन वर्क म्हणटा ते चालू करात आणि आमकां तेजे जाणकारी करून दियात. समज करना जाल्यार हे जे लोक मेळ्ळा हे तुमकां कितें ते खरेंच कळोवन दितले. आमी 10 दिसां नंतर खरेंच कितें ते तुमकां सांगून दितले. आतां व्हडलो प्रश्न जावन आसा की आमी जे मेळावचे लोक आसा आणि आमच्या सपोर्टाक गेल्ले लोक आसा त्यांचेर काही लोकांचेर मर्डर केसी घातलेली आसा, अटेम्प्ट टू मर्डर केसी. आमी कितें मर्डर करणारे लोक दिसता. पुलीस फोर्सान पयलीं आमकां प्रोवोक केलो, इन्स्टिगेट केलो. तेंच्यांनी आमच्या आईचेर आमच्या भयणींचेर पांय दवरलो, त्यांच्या काळजाचेर पांय दवरलो आणि मागीर लाठी चार्ज केली आणि त्याच्या नंतर टियर गॅस म्हणटा तेजून आमचेर अटॅक केलो. ही खरी पुलीस फोर्साची चूक जावन आसा. गोंय गव्हर्मेंटान हेचेर नोंद घेवची आणि आमकां बेगीनच्या बेगीन न्याय दिवचो. नाजाल्यार हे जे लोक मेळ्ळा हे तुमकां कितें ते खरेंच कळोवन दितले. हे जे भांगर आसा न्हू ह्या भांगरान आयुर्वेदीक मेळटा तुमकां. कितें शिकल्या? आमच्या लोकांक मारपाकूच शिकल्या. कसलो हो न्याय? डिक्टेटरशीप सांगा, डिक्टेटरशीप, हुकुमशाही. ह्या राज्यातली हुकुमशाही बंद करा आणि आमकां डेमोक्रेसी दियात, तीच आमी मागता. आमच्या गावात अशें आमचेर अत्याचार केल्ले वता, अशें जाता. आमी खुबश्यो व्हिडियोज पासून पळयल्यो
आणि आमकां खरेंच दिसलें की खरेंच आयज तेंचेर खरोच एक अत्याचार जाता आणि जशें खूब फाटी सालेले प्रकरण जाल्लें तशेंच आयज खंय ना खंय तरी हांगा जावपाची शक्यता आसा. तेका लागून आयज आमी मावशीचे आमचे पुराय हे लोक आसा पळय तुमी हे सगळे लोक पळोवंक शकता. हे जायते आमचे मावशीचे लोक आसा, तेच्या मदीं आनी खंयचे मिक्स लोक आहा, सगळे जाण आमी येयलेले आसा. आयज आमी एकठांय येवपाचें कारण फक्त एकूच आसा. जर आमचे 70चे लोक आमचे भाव जर सांगतात की हे IIT नाका आमकां, दॅट मिन्स नाका म्हणजे नाका. ती कित्याक नाका, कितें तेच्या फाटलो कितें हेतू आसा हो तुमकां ऑलरेडी त्या आमच्या शेळ मेळावळकारांनी सांगलेलो आसा. कारण आयज तेंच्यो ह्यो जमनी आहा पळय, हे जमीन तेंच्या खातीर भांगर आसा आणि ह्या भांगरासून तेंचे जाणटे ते आयज सगळे जाणटे हांगा ह्या जमनीक उदासीर जगतात. आणि आमकांय तेंच दिसता, आमी हेजो 70कार, आमी 70चे लोक आसा ते आमकां ही जमनी राखून दवरपाची आयज आमची पुराय आमकां खरोखरच गरज आसा. कारण अख्ख्या गोंयांत जर पळयत जाल्यार सगळे कडेन जमनी सगळी झाडां कातरता, जाय तसो वापर करता. पण आयज जर आमी ह्यो राखून धरूंक ना जाल्यार ह्यान फुडें आमचे जे पुढार आसतलो, जे भुरगे आमचे आसतले तांकां हांगा आनी तांकां कितेंच मेळचें ना. आणि हांव आनी एक सांगूंक सोदतां की ह्यो ज्यो जमनी आसा ज्यो पोर्तुगीज टायमा पर्यंत तेन्नाच्यान आसल्यो, आयज पर्यंत आमच्या 70च्या खंयच्याच लोकांच्या कोणाच्या नांवार ना. हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन की तेंच्यो जे कायद्या प्रमाणे जे कितें आसा ते करून आमच्यो जमनी आहा त्यो आमच्या नांवार करून दिवच्यो. आणि तशेंच The Chief Minister was questioned about continuing protest against the IIT project. He said that he was ready for a discussion, but he was adamant that protest won't help and IIT will come up in Malayalam itself. Watch. गव्हर्मेंट डिस्कशनाक रेडी आसा. IIT करपाक जाय, तांच्यांनी उलोवपाक येवचें. तांकां त्रास केल्लो नाका, हांव म्हणूंक शकता म्हाका कोणाकूच त्रास केल्लो नाका, बट डेव्हलपमेंटा खातीर सपोर्ट करता. तांच्यांनी उलोवपाक येवचें. हो डिस्कशनाक चालू आहा, आमकां IIT करपाक जाय. सर बाकीचे गांव थंय येता सपोर्टाक. आमी पळय बाकीच्या गांवांतल्या लोकांक सांगता आमकां तांकां त्रास केल्लो नाका, त्या खातीर पोलीस आमी तांकां कितें धरून व्हरोना सांगता. आतां तेंच्यांनी तेंचता थोडोसो इन्सिडंट जाल्लो, त्या खातीर तो विशय आशिल्लो. बट वी आर ओपन. डिमार्केशन स्टार्ट जातलें आयज थंय बंद आहा दिसता. आज थोडोसो कसो आतां अनरेस्ट जो आहा पळय तो क्रिएट करपाक लागला. थोडोसो तुम्ही वचचे पडले जाल्यार वयतले बीन मेळपाक तांकां. तांकां सांगला हांवें तेंच्यांनी उलोवंक घेवचें. सरकारा कडेन उलोवपाक पूण तांकां आयकपाक तयार ना न्ही. ते उलोवप सर डिमार्केशन केन्ना स्टार्ट जातलें. करता थोडोसो वेळ जाता. The AAP came down in support of the protesting Malayalam villagers. AAP said that IIT is needed in Goa, but not against the people's wish or demands. If locals do not want IIT at Malayalam, then the government should find another place or it should be shifted. आम्ही ऑपोजिशन आसता आमी वॉयस क्रेडिबल ऑपोजिशनचो काडला. आमचें म्हणणें आमी नॉट अगेन्स्ट डेव्हलपमेंट. आमी म्हणलें IIT जाय, गोंयच्या लोकांक जाय, पण खंय येतलो ते गोंयच्या लोकांक डिसायड करचें. पयलीं तो काणकोणा गेल्लो, आतां मेलावलीचे लोक सगळे उठल्या. तांकां कॉन्फिडन्सान घेवपाची गरज आसली, चर्चा करपाची गरज आसली. हांगा दिसून येता फक्त पोलीस घाल्या तांकां लोकांचो आवाज दबोवपाचो प्रयत्न आसा. गोंयच्या लोकांक जे प्रोजेक्ट स्विकारतले कोल सुद्दां घे तूं, गोंयच्या लोकांक आवाज उठयला कोल नाका म्हणून. सो आमी लोकां बरोबर आसा. जे लोकांक प्रोजेक्ट जाय ते एक्सेप्ट जातले ते लोक सरकारान हाडचे फुडें. It is Amar Chavaria in Malayalam and Shamchari in Panaji for Goa 365. The issue of freedom fighters does not seem to be getting solved. Jobs for their children is one of their demand. The Chief Minister, Dr. Pramod Sawant, said that he has promised the freedom fighters issue would be solved by 31st of March and their children would get a minimum of one job per house. However, the freedom fighters have decided to go further with their protest with indefined hunger strike starting from the 22nd of March. Per house. However, freedom fighters have decided to go further with protest with indefinite hunger strike starting from 22nd March. Freedom Fighter Children's Association are fighting with their demands: government jobs to children of freedom fighters, addressing issues of freedom fighters who have crossed the age, registration of 26 freedom fighters and 2% reservation. They have submitted a memorandum to Chief Minister on this. A meeting was held with Chief Minister. However, Association's President Dr. Shivaji Seth said that meeting was inconclusive. हाजेर ठोस अशें कांयच आमकां अजून उत्तर मेळ्ळें ना ह्या बाबतींत. सो आमचें जें आंदोलन जें आसा तें आयज पर्यंत जें चालू केल्लें तें चालू उरतलें. आनी आमी जें डिक्लेअर केलां आमरण उपोशणाचें ते प्रमाणे आमरण उपोशणाचो प्रोग्राम तसोच 22 तारखेच्यान सुरू जाता. आमी सगळ्यो गोश्टी दाखोवन दिवपाचो प्रयत्न केलो. जो आमी सखोल अभ्यास केला, 2% रिजर्वेशन जें आसा, जे AB कॅटेगरीक दिल्लें आसा, 5% रिजर्वेशन जें आसा,
जे CD कॅटेगरीक दिल्ले आसा ते कशे वर्कआउट जातले, वर्सां पिराय जाल्यार तांचे कशें कितें जातलें हाचेर आमकां तांचे कांयच उत्तर मेळ्ळें ना. तांच्यांनी सांगलां की खंय तरी तेतून आमचें जें रिप्रेझेंटेशन आसा तें वाचलां काय ना, वाचलां जाल्यार तेजे ठोस हे आसतात की ते आपण वाचलां, अमके कॅन्डिडेट्स आसा, अमके आपण पळयलां, अमके डिपार्टमेंटासून आपण अंडर सेक्रेटरीच्या CFF सेक्शनाचो रिपोर्ट मागलो, तितून अमके मेळ्ळे, आपण पळयले, स्टडी जाली, हाजो खंयसरूच आमकां कांयच मेळना, कन्क्लुजन काय मेळना. आमचे सुद्दां स्टडी जाले, तितून अशें दिसता आमी 97 सांगले, ठोस सांगले, रिजर्वेशन कशें आहा तें सांगलें, 2% कशें आसा, AB कॅटेगरी कशें आहा, CD कॅटेगरी जे सगळें सांगलेलें आसा, पण आमकां फायनल हे काय मेळलें ना. Chief Minister Pramod Sawant said freedom fighters' problem could have been solved this year, but due to the ongoing pandemic, it did not happen. The issues will be solved in the upcoming financial month. They should have patience till 31st March. फ्रीडम फायटराचे मेळ्ळा म्हाका. फ्रीडम फायटरांक हांवें सांगलां निदान 31 मार्च पर्यंत तुमी आंदोलन आनी हें करच्या पेक्षा परत एकदा डिपार्टमेंटा कडल्यान सगळे डिटेल्स डेटा मागयला. तो डेटा घेतल्या उपरांत पयलीं कितें केलें, एकट्याच्या घरान 3 नोकऱ्यो मेळ्ळ्या, एकट्याच्या एकूय मेळोंक ना. ते आतां म्हाजो दोश न्हू जालें, तो पयलींचें सगळें जाल्लें आहा. त्या खातीर तेजेर कितें तरी हांव सोल्युशन काडटा. मिनिमम एकट्याच्या घरात 1 नोकरी मेळची ह्या मताचो हांव आसा. ताजो फ्रीडम फायटरांक निदान एक तरी मेळोंक जाय पयलीं, दुसरी मेळटा ही मागीर मेळची. तांच्या कडेन सांगलां हांवें, त्या प्रमाणे प्रायोरिटी दिवन करता. 31 मार्चा पयलीं काही जाणांक नोकऱ्यो मेळ. Shyam Chari for GOA 365 from Secretariat, Parvarim. We will take a short break. Please stay with us. Welcome back. The Mahila Congress has filed a complaint against a man who married twice purposely to get the benefit of the Ladli Lakshmi scheme. However, he could not get away with this crime. Under the radar of the Mahila Congress, who filed a complaint alleging that this could happen only due to corruption. Here's more. आदर करात महिलांचो आदर करात. 1 2 बीजेपी को फेंक दो. 1 2 बीजेपी को फेंक दो. We want justice. We want justice. We want justice. A complaint has been filed at the Panaji sub-registrar against a man who has availed the benefit of Ladli Lakshmi scheme twice. The Mahila Congress President Pratima Kutino questioned as to how one man was allowed to marry another woman within no time without divorce, with the registrar issuing him a marriage certificate. On Monday, the Mahila Congress came down heavy on the state government and the various departments for not doing their job properly and wasting government funds. Watch her argument. I brought to the notice of the civil registrar, that is Domingos Martins, today, that there's forgery taking place in your office. I don't know where the government is sleeping today. Along with the government, even the departments are sleeping today, and even the people who are working there are all involved in घोटाला. आज दाल में कुछ काला है नहीं. Today full दाल ही काली है गोवा में. We Mahila Congress, we studied a matter. This lady, you can see her, this lady, this one man called Firoz, he married this lady in the year 2017. 2017 he married this lady and civil register and teka certificate dila. And within 1 year, soon within 1 year, this same fellow Firoz Sheikh gets married, and this office gives him the certificate of civil registration. So he claims, now the certificate shows that he is married 2 times, and in law you are not supposed to. Why there is law? Why there is Supreme law guidelines? Kite asa that once a person is civilly married, he is married. If he wants to break the marriage, if he wants to divorce, if he wants to annul, finish the marriage, there is a procedure, and there is a procedure wherein you can go for divorce and file a petition through the court and separate your ways. But this fellow has done so much of forgery. He got married the first time, availed benefit by Kalyan 1 lakhache and Ladli Lakshmi scheme. See, another forgery this man has done. First wife got Ladli Lakshmi. Second wife within 1 year is getting married to a second wife, and second wife also has got Ladli Lakshmi. So Sarkar one side says poishe na म्हणून हांगा इतल्या लोकांक न्ही फार्मर्सांक न्ही ती सांगची जावं आनी खंय जावं लोकांक पयशे ना म्हणटात दिवपाक फार्मर्सांक न्ही, आनी हियर लाडली लक्ष्मी दिवपाक. इज इट बिकॉज तो कोण तुमचो सारको क्लोज? दीस पर्सन हेज टू बी बुक्ड. सिविल रजिस्ट्रार हेज टू डू क्रॉस व्हेरिफिकेशन टू सी वेट सम दिस गर्ल इज गेटिंग मॅरीड, ताजे आनी कोणा कडेन भानगड पयलें लग्न जालां, लग्न जावं ना, कोणाक ऑब्जेक्शन आसा, फॉर दॅट इट इज डन. For that purpose, we think that in this office there's some setting going on. Somebody has been taking bribe.
and issuing marriage certificate. But think the plight of the poor woman. आता पहिली बायल लग्न झाली, ताका भुरगीं आसा, ताका 3 भुरगीं आसा, दुसऱ्या बायलेक 2 भुरगीं आसात, आणि ताजे पयले बायलेचे रजिस्ट्रेशन 2017 जालें, पूण तो ताजे कडेन पयले आशिल्लो लग्न जाल्लो म्हणून 2014 कितें, पूण मागीर 17 तेजे रजिस्टर जावन रोखडोच 2018 दुसरे काजार करून तो आतां दोगांयचे लाडी लक्ष्मी पयशे घेवन आसा. आमी एका सांगला दुमिंग मार्टिन्स हू इज द सिव्हिल रजिस्ट्रार दॅट inquiry has to be set, and त्याने मानून घेतले. He has admitted that forgery has been committed, and I told him, don't only blame that boy, blame your office, because how could office give two civil registrations? You all don't give me excuses. There are some loopholes, and law says that this is a civil. When the woman is married or the couple gets married, why the certificate is given? It is a legal document for that wife to protection for her future, so she can fight. This is my husband, this is my wife म्हणून. But हांगा घोटाळा जावन even लाडली लक्ष्मी. I want to know where is Vishwajit Rane? Vishwajit Rane, one application is coming to your office with both the civil registration copies with both Ladi Lakshmi तुम्ही sanction केल्या ती स्कीमाचे. I want to know Vishwajit Rane, what is this घोटाळा going on in your office? Shamchari for Goa 365 in Panachi. There is no chance of Aam Aadmi Party allying with the Congress, and it is a time to show the dose to the BJP and the Congress in the state. The Aam Aadmi Party said, calling its senior leader Girish Chodhankar incompetent on Monday. Yes. On Monday, Goa AAP convener, that is Rahul Mamre, refuted statement that Congress leader Girish Chodhankar said. He said AAP is an A-team. Their motto is to fight against corruption and against the BJP and the Congress. He also accused Girish of being an incompetent leader. He said he is a good person but not a great leader. Watch. काँग्रेस कितें जालें, एक फ्युअल दिवं पडटा, खंयच्या गाडयेक एक फ्युअल दिवं पडटा. तेन्ना आतां अशें दिसून येता काँग्रेस इज जस्ट द फ्युअल वीच द BJP रिक्वायर्स टू बी इन पॉवर. आनी हें गोंयांत न्हय, प्रत्येक राज्यान BJPक जेन्ना जेन्ना कमी पडल्या, MLAची संख्या कमी पडल्या, तेन्ना काँग्रेसीन तांकां तेंको दिल्लो आसा. Congress is always there to give a willing support, to offer themselves to join the BJP, to offer themselves to support BJP and BJP form the government. This is not only in Goa, it's across all states. हांगा दिसून येता की Congress was just offering themselves to be manipulated by BJP. दुसरे, जेन्ना 2017 सालांत इलेक्शन जाल्या परत 1-2 म्हयन्या भितरूच बाब विश्वजीत राणे रिजायन जालो, तसोच बाब दयानंद सोपटे रिजायन जालो. आता प्रश्न येता, तांचे भितर सिनियर लीडर राणे आसा, आमचो पास्ट चीफ मिनिस्टर बाब गिरीश चोडणकर, ताणें कितें एक्शन घेतलें ना. आता मेलावलीचे लोक पेटल्या, पोरया ही कॉन्स्टिट्युशन बाजूकूच लागता, थंयचो इलेक्टेड MLA आसा बाब राणे, ताजो आवाज काय दिसना अजून. लोकांक त्या प्रोजेक्टा विरोध आसा, ताजो कांयच आवाज दिसना. काँग्रेस म्हणटा प्रोजेक्ट नाका, लोकांचे आयका. गोंयच्या लोकांक सिनियर राणे काय उलयला आयकूच ना हाजेर. इज ए पार्ट ऑफ B टीम ऑफ BJP. आम आदमी पार्टी फाटीं म्हणिल्लें हे काँग्रेस जनता पार्टी. काँग्रेस आनी BJP तो फरक कांयच ना, एकामेकाक फक्त सपोर्ट दिवपाक आसा ते. आतां थोडे सिनियर लीडर काँग्रेसचे दे आर वेटिंग टू बी वूड बाय BJP. But BJP has got a classic style. I can recall a Gujarat model म्हणटा तशें. Instead of taking them into BJP is more happy to keep them in opposition for the obvious reasons. BJP would like this Congress to be in the opposition and run the opposition Congress. They have done that in Gujarat. So Goa is no exception to that. जेन्ना शुक्रारा गिरीश बाबान सांगले की दे आर विलिंग टू अलाइन विथ एनी पार्टी हू हॅज नॉट सायडीड विथ BJP and they are willing to ally with AAP. सानेवाडा तांचो सिनियर लीडर बाब दिगंबर कामतान स्टेटमेंट केलो की काँग्रेस इज विलिंग टू मेक एन अलायन्स विथ गोवा फॉरवर्ड. सो तांचेच भितर कितले कॉन्ट्राडिक्शन आसा हाजेर दिसून येता. आनी गिरीश बाब ऑपोजिशन युनायटी कसली करून उलयता. He has to first put his party united together, which is in complete disarray. Girish Babu pळोवंक येता
is a very incompetent leader. He's a nice person, I know him, but he's a very incompetent leader. ताका पार्टी एकठांय करूंक मेळूना आनी तो ऑपोजिशन एकठांय करपाचें कशें उलयता. एज फार एज आप इज कन्सर्न, हांवें फाटीं सांगिल्लें, काल सांगिल्लें फाटल्या प्रेस कॉन्फरन्सान, आप इज द ए टीम which will take on BJP and the Congress. AAP is the only party which will work for corruption मुक्त गोंया. आप एकूच पक्ष आसा जो करप्शन मुक्त गोंयचेर काम करतलो आनी लोकांचो तेंको आसतलो आम आदमी पार्टी. आनी आमकां पूर्ण खात्री आसा काँग्रेस BJP हांकां लोक दाड दाखयतले. दोगूय जाण एकूच मताचे आसा ते फक्त करप्शन करप, लोकांक फसोवप हाजेर फक्त तांची राजनीती आसता. Shamchari for GOA 365 in Panaji. We will take a short break. Please stay with us. Light to moderate rainfall occurred at isolated places over the state of Goa, but there is no large change in the minimum temperature over North and South Goa districts of the state. The lowest minimum temperature of 24 degrees was recorded at Dabolim, wherein the weather is very likely to be dry over the districts on the 12th, 13th and the 14th. No weather warnings for the next 5 days starting from the 10th 2021 January. Throughout the couple of days, temperature will drop by a couple of degrees. The lowest minimum temperature of 20 degrees Celsius was recorded at Dabolim. Light to moderate rainfall with thunder showers very likely at isolated places. Weather is very likely to be dry on the 12th, 13th and 14th. Minimum temperature may fall by 1-2 degrees after 24 hours. No weather warning for the next 5 days starting from the 11th. Clinton D'Souza for GOA 365. Well, with that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, please do log into our website at www.goa365.tv or follow us on Facebook at GOA365TV. And also do subscribe to our YouTube channel at GOA365TV or simply download the app on both on Android and your iPhones to watch it on mobile phones. Until then, keep watching GOA 365 and stay safe.